नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांकां तांच्या 100व्या जयंती निमतान देशभरांत आर्गां ओंपलीं. अनधिकृत बांदकाम मोडटना संबंदीत अधिकाऱ्यांनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिवप सक्तीचें केलां. गोंयांत सरसकट पास धोरण रद्द करपा खातीर शिक्षण संस्थांक विश्वासांत घेवन RTE नेमांत दुरुस्ती करप गरजेचें आसा अशी माहिती शिक्षण संचालकांनी दिल्या. सकारात्मक दृश्टिकोन दवरून संघटनात्मक कार्य केल्यार यश मेळटाच अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी म्हळां. आनी गोंयांत आयज नाताळाची परब धर्मीक भावनेन आनी उर्बे उमेदीन मनयतात. आतां पुराय खबरो. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांकां तांच्या 100व्या जयंती निमतान आयज दिल्लींतल्या सदैव अटल स्मारकांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां आर्गां ओंपलीं. तशेंच आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू आनी केंद्रीय मंत्री आनी भाजपा अध्यक्ष JP नड्डा तशेंच हेर फुडाऱ्यांनी अटल बिहारी वाजपेयी हांकां तांचे जयंती निमतान श्रद्धांजली ओंपली. अनधिकृत बांदकाम मोडटना संबंदीत अधिकाऱ्यांनी आतां सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिवप सक्तीचें केलां. हातूंत अनधिकृत बांदकाम धारकांक 15 दिसांची नोटीस दिवन आनी सुनावणी घेवन निमाणो आदेश दिवचो अशें सांगलां. तेच बरोबर संबंदीत बांदकाम मोडटना व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करप सक्तीचें केलां. विशेश म्हणल्यार मोडिल्लें बांदकाम न्यायालयाच्या आदेशाक धरून नासत जाल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यान ते स्वताच्या खर्चान परतून बांदून दिवचें पडटलें अशें ह्या परिपत्रकांत नमूद केलां. अशें परिपत्रक मुखेल सचीव डॉ. V. कांदावेलू हांणी जारी केलां. अनधिकृत बांदकाम मोडटना घेवपाचे जतनाये विशीं कांय दिसां पयलीं सर्वोच्च न्यायालयान मार्गदर्शकी तत्वां जारी केल्यांत. राज्यांतल्यो भौशीक सुवातो, रस्ते, फुटपाथ न्हय तशेंच हेर उदकास्रोत वाठारांतलीं अनधिकृत बांदकामां मोडटना जिल्लोधिकाऱ्या सयत पालिका, पंचायती आनी संबंदीत अधिकाऱ्यांनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या मार्गदर्शक तत्वांची अंमलबजावणी करप सक्तीचें आसतलें. अनधिकृत बांदकाम केल्ल्या धनियाक 15 दिसांची कारणां दाखय नोटीस दिवन ताचेर सुनावण्यो घेवनूच बांदकामां मोडचीं. जे अधिकारी सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिनात तांकां तांणी मोडिल्लीं बांदकामां स्वताच्या खर्चान उबी करून दिवचीं पडटलीं अशें मुखेल सचिवांनी परिपत्रकांत म्हळां. केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान इयत्ता 5वी आनी 8वी खातीर सरसकट पास करपाचें जें धोरण रद्द केलां तशा प्रकारचें धोरण गोंयांत लागू करपा खातीर शिक्षण हक्क कायद्याच्या नेमांत दुरुस्ती करची पडटली. तशेंच गोंया खातीर इयत्ता 4थी आनी 8वी पास धोरण रद्द जातलें अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी दिली. शिक्षण संस्था आनी सगळ्या संबंदितांक विश्वासांत घेवन धोरणाची कारवाय जातली अशेंय तांणी मुखार सांगलें. शिक्षण हक्क कायद्या खाला सरकारान नेम तयार केल्यात. नेमांत दुरुस्ती करची जाली जाल्यार सरकारा कडल्यान मान्यताय घेवची पडटली. केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान घेतिल्ल्या निर्णयाचें परिपत्रक वा आदेश शिक्षण खात्याक मेळूंक ना. नेम दुरुस्त करपाक सरकारान मान्यताय दिले उपरांत मसुदो तयार जातलो. ह्या मसुद्याचेर सुचोवण्यो, हरकती मागपाची प्रक्रिया जातली. त्या सुचोवण्यांचो आनी हरकतींचो विचार करून नेम दुरुस्तीक मान्यताय मेळटली. शिक्षण हक्क कायदो लागू करपा खातीर राज्य सरकारान नेमावळी तयार केल्यात. केंद्राचे नेम जशेच्या तशे लागू करूंक नात अशें शिक्षण संचालकांनी मुखार सांगलें. सकारात्मक दृश्टिकोन दवरून संघटनात्मक कार्य केल्यार यश सहज मेळटा. समाजीक संस्थांनी वेगवेगळ्या उपक्रमांच्या माध्यमांतल्यान तरणाटे पिळगेक बरे मार्गा कडेन व्हरपाचें कार्य करचें. समृद्ध आनी चिंतामुक्त जीण जगपा खातीर समाजाक शांतीकाय आनी सुरक्षा अपेक्षीत आसा. भजना सारक्या पारंपारीक कलांचें जतन आनी संवर्धन ही काळाची गरज आसा अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. वाडी तळावलीच्या श्री लक्ष्मी नारायण क्रीडा आनी समाजीक सांस्कृतीक संघान समाज कल्याण संचालनालयाच्या पालवान आयोजीत केल्ल्या सांस्कृतीक महोत्सवाच्या उक्तावणा वेळार ते मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. ह्या वेळार माचयेर डॉ. गोविंद काळे आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या महोत्सवांत सर्गेस्त कुशाली अनंत सतरकार स्मृती 10वी अखील गोंय दादल्यांची भजन सर्त जाली. हे सर्तींत बोमच्या श्री ईश्वर सातेरी भजनी मंडळाक पयलें इनाम फावो जालें जाल्यार दुसरें इनाम लाडफें दिवचलच्या श्री केळबाय सातेरी कला आनी सांस्कृतीक मंडळाक फावो जालें. तिसरें इनाम बांदोडेच्या श्री दादा महाराज मंडळाक जाल्यार चवथें इनाम चिंबलाच्या श्री भगवती चिंबलकरीण भजनी मंडळाक आनी 5वें इनाम चिंबल हॅप्पी स्पोर्ट्स क्लबाक फावो जालें.
उमेद वाडोवपी इनाम 70च्या आजोबा महाराज भजनी मंडळाक मेळ्ळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान आयकतात. गोंयांत नाताळाची परब आयज धर्मीक भावनेन आनी उमेदीन मनयतात. नाताळाचे फाटभुंयेर आयज मध्यान राती क्रिस्तांव भावंडांनी गोंयच्या कपेलां इगर्जांनी भेट दिवन मिसां आयकलीं. गोंयच्यो इगर्जो कपेलां विजेच्या रोशनायेन लखलखतना दिश्टी पडटाल्यो. नाताळाचे परबे निमतान गोंय चैतन्यमय दिसतालें. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माचे देखावे दाखोवपी रंगरंगयाळे गोठे घराघरांनी दिसताले. नखेत्रांची रोशनाय पळयताल्याच्यो नदरो ओडून घेताल्यो. उपरांत जेजू क्रिस्ताचे जल्मा निमतान क्रिस्तांव भावंडांनी एकमेकांक मायेमोगान आपलेपणान परबी दिली. आयज सकाळीं एकमेकागेर वचून परबी दिले उपरांत नाताळा निमतान तयार केल्ल्या दोदोल, केक, बिबिंका, बोलेना, दोस आनी खाणा जिन्सांचो आस्वाद घेतलो. हेर धर्मियाच्या लोकांनी तांकां परबी दिवन नाताळाच्या परबेची खोस मनयली. राज्यपाल CP श्रीधरन पिल्लय आनी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी परबेचे निमतान गोंयकारांक परबी भेटयली. येशून आमकां शांती, करुणा, क्षमा आनी भावपण हांचो संदेश दिला अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या संदेशांत सांगलें. सगळ्यांनी एकामेकांक मान दिवचो आनी येशू क्रिस्ताचे शिकवणेक पाळो दिवचो असोय उलो तांणी हे वेळार मारलो. गोंयच्या साबार वाठारा सयत नातालाची परब मुरगांव तालुक्यांतल्या विंगड वाठारांनी मध्यान राती मनयली. वास्को शारांतल्या सेंट अँड्रुया मुखेल इगर्जींत रातीं 12 वरांचेर दबाजीक मीस जालें. हजारांनी क्रिस्तांव भाव भयणी ह्या मिसांत वांटेकार जाल्लीं. उपरांत एकमेकांक मिसाची परबी भेटयली. त्याच वेळार कांसावलेच्या सेंट थॉमस इगर्जेंत, कुठ्ठाळेच्या अवर लेडी ऑफ परपेच्युअल इगर्जेंत आनी हेर इगर्जांनी मिसां जालीं. 26 डिसेंबराक वीर बाल दीस सरकारी तशेंच पक्ष पावण्यार पुराय गोंयभर मनयतले. वीर बाल दिसा निमतान गोंयभर प्रभात फेरी आयोजीत करतले अशें भारतीय जनता पक्षान सांगलें. भाजपाचे फुडारी दामू नायक आनी सर्वानंद भगत हांणी पत्रकार परिशद घेवन हे कार्यावळी विशीं माहिती दिली. 26 डिसेंबराक पुराय देशभर वीर बाल दीस मनयतले. हो वीर बाल दीस 2022 9 जानेवारीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जाहीर केल्लो. गुरू गोविंद सिंग हांचे पूत जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हांच्या ल्हान भुरग्यांक वीरगती प्राप्त जाल्ली. तांचे यादीक लागून वीर बाल दिसाची कार्यावळ पुराय देशभर मनयतले. दिल्लींत प्रगती मैदानाचेर व्हडली कार्यावळ जातली. तातूंत प्रधानमंत्री संबोधीत करतले अशें सर्वानंद भगत हांणी सांगलें. कोंकणी सरस्वतीच्या मंदिरांत कसलीच अपेक्षा बाळगिनासतना नमळायेन 40 वयर लोकप्रिय नाटकांचें देणें दिवपी तेच परी ई-बुकां सयत 127 कोंकणी कथांचें बरप करपी इलेक्ट्रॉनीक विशयाचेर तांत्रीक पुस्तकां बरोवपी डॉ समर्थ बोरकार हे खऱ्यांनीच कोंकणी साहित्याच्या मळावयले सम्राट आसात अशें मत नामनेचे साहित्यीक एन शिवदास हांणी प्रगटायलें. डॉ समर्थ बोरकार हांच्या सूर्यवंशी आनी गोविंदा रे गोपाळा ह्या 2 पुस्तकांचे लोकार्पण सुवाळ्यांत ते मानाचे सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. कार्यावळीक नामनेचे साहित्यीक तशेंच बिंब प्रकाशनाचे धनी दिलीप बोरकार मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. तांच्याच हस्तुकीं दोनी पुस्तकांचें लोकार्पण जालें. हे वेळार वेदीचेर प्राध्यापक रामराव वाघ आनी गोंय कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत हाजीर आशिल्ले. ही कार्यावळ गोंय कोंकणी अकादमीच्या सभाघरांत जाली. सुवाळ्यांत डॉ समर्थ बोरकार हांणी आपलें मनोगत प्रगटायलें. सायकलिंग चॅलेंज एक्सप्लोर युअर लिमिट्स ह्या उपक्रमा खाला टूर दे 100 हे संवसारीक सायकलिंग सर्तींत केळबाय कुर्टी फोंडे ह्या वाठारांतल्या दिप्तेश रमाकांत कुर्टीकार हाका गोंयांत पयलें इनाम फावो जालां. 17 सप्टेंबर ते 22 डिसेंबर अशे 100 दीस तांणी सायकलिंग केल्ले. हे सर्तींत गोंयांत 17 सर्तकांनी वांटो घेतिल्लो. दादल्यांच्या गटांत तांकां पयलें इनाम फावो जालां. सुमार 2 कोटी रुपया खर्चून करंजाळे उद्यानाचे नूतनीकरणाच्या वावराचो पणजी महानगरपालिकेन प्रस्ताव दवरला. प्रस्तावीत खर्चांत नवनिर्माणा खातीर 97 लाख रुपया, भौशीक शौचालय सुविधा आनी देखरेख प्रकल्पा खातीर 63 लाख रुपया आनी नव्या खेळपाच्या उपकरणा खातीर 36 लाख रुपया आस्पावीत आसात. पणजी महानगरपालिकेच्या अधिकारी महापौर रोहित मोन्सेरात हांचे वांगडा करंजाळ उद्यानाची आयज पळोवणी केली. पळोवणे उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांक खेळा मैदान, रस्तो, झाडां रोवप आनी दुरी वण्टीची दुरुस्ती वावराचो अदमासे खर्च कितलो येतलो तें पळोवचें अशें सांगलें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांकां तांच्या 100व्या जयंती निमतान देशभरांत आर्गां ओंपलीं. अनधिकृत बांदकाम मोडटना संबंदीत अधिकाऱ्यांनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिवप सक्तीचें केलां. गोंयांत सरसकट पास धोरण रद्द करपा खातीर शिक्षण संस्थांक विश्वासांत घेवन RTE नेमांत दुरुस्ती करप गरजेचें आसा अशी माहिती शिक्षण संचालकांनी दिल्या. सकारात्मक दृश्टिकोन दवरून संघटनात्मक कार्य केल्यार यश मेळटाच अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी म्हळां. आनी गोंयांत आयज नाताळाची परब धर्मीक भावनेन उर्बे उमेदीन मनयतात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी